कार्मेल किरण वीक्षकांनो, तुमकां म्हजो मोगाचो प्रणाम. आनी आज आमी नियाळ करचो प्रमुख विशय मोरयेंतय आसलो तो सेवेचो मनोभाव, बाबार्थ आनी दिनवाशी मोन. देवाचें उतर आयकूंक आमी आयतें जावया. लोकाचो अध्याय 1 वाक्य 30 आनी 9 तावन 50 आनी 6 पर्यंत. हें घडून थोड्याच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शहराक धांवाधांवी गेली. थंय जकारीच्या घरा भितर सरून एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नामान आयकतच तिच्या कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथीक पवित्र आत्म्यान भरून व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ. म्हज्या सोम्याच्या माथेन म्हज्या भेटेक येवचें भाग म्हाका खंय तावन फावो जालें. तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानान पडतच म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्पराक आपणाक कळीत केल्ल्यो सर्व संगती घडून येतल्यो म्हूण सदमांतलेली तूं कितली बागी. तोळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची व्हडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या थारोकाताय संतोशान उरता. कित्याक आपल्या किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दयाळ दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडा सर संतती म्हाका सदैव म्हूण पासारतल्यो. कित्याक सक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यान. बागेवंत ताचें नांव. आपणाक भियेतेल्यांचेर दाखयता तो काकुळट. संतते तावन संतते पर्यंत आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयलां. आपल्या काळजांत ओडपोन चिंतल्या गरव्यांक ताणें दुस्पाटायल्यान. पदवेदारांक उंच आसनातावन ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यात. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायेलांतांक आपल्या साकरांक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदां काल. मोरी सडून 3 म्हयने एलिझाबेथीच्या सांगाता रावली. उपरांत आपल्या घरा पाटी गेली. देवाचें उतर हें वाकनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तथय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी आचरण करचें फेस्त जावन आसा मोरयेची एलिझाबेथीक भेट. आनी ह्या फेस्ता मुखांतर आमी नियाळ करचो प्रमुख विशय जावन आसा मोरयेंतय आसलो तो सेवेचो मनोभाव, बाबार्थ आनी दिनवाशी मोन. आमी जाणां आवयचो मोग केदें सराना. वास्तवीक परिस्थिती बदललेरी, सुकाळ दीस मायाक जालेरी, संपर्क संबंध तुटल्यारी, शिकाप विसराल्यारी, सर्वस्व सर संगती नासल्यारी तिचो मोग सदां काल बाळटा. आनी ह्या मोगान आमकां संवसारान नेटयल्ली पयली स्त्री जावन आसा आमची माय मोरी माय. मोरयेची एलिझाबेथीक भेट हें फेस्त आज आमी आचरण करता. हें चड लोकां मोगाळ वा फामाद फेस्त न्हय तरी हांगासर गरजेच्यो थोड्यो संगती, गरजेचो संदेश आमी समजून घेवंक शकता. पयल्यान पयलें मोरयेंतय आसलो तो सेवेचो मनोभाव, बाबार्थ, सादेपण आनी दिनवाशी मोन. गब्रिएल बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली. सुरवेर मोरयेन कबलाक दिवंक ती पाटी सरली तरी देवाच्या कुशेक सवकास तिणें काल्तिमान घाल कबलात दिली. त्या वेळार तिची संबंदीन एलिझाबेथी एका चर्क्याक प्रसूत जावंक आसा आनी तिका हो 6 म्हयनो म्हूण तिका कळयलें. आनी हें कळिल्लेंच आपल्या मौशे भयणीक आदार दिवंक धांवाधांवय त्या पयशिल्ल्या गांवाक ती गेली. मोरयेचें येणें एलिझाबेथीक एक देणें जावंक पावलें
सोडून दराच्या माथे संगी जियोवचे मात्र एक भाग न्ही आसता मोरी येसो भावार्थ नियाळूंक तिची सेवा मानून घेवंक आनी देवाची स्तुती करूंक मोरी एक मात्र न्ही एलिझाबेथीक एक अवकाश लाभलो. मोरयेची एलिझाबेथ एक भेट. ह्या फेस्ताची सुरवात कशी जाली? 13व्या शतमानांत बोनवेंचराच्या कुशे प्रकार फ्रांसिस्कान मेळाच्या सांद्यांनी हे फेस्त आचरण करूंक प्रारंभ केलें. क्रमेन दीस वेता वेता हें फेस्त लोकां मुखार जालें. पापा उर्बान 6व्यान 1389 वर्सा हें फेस्त रोमी पवित्र सभेंत जुलय 2000 स्नानीक सुवांच्या जल्मा उपरांत मोरयेक एलिझाबेथीक भेट दिवचें फेस्त आचरण करूंक चिंतलें. दुसऱ्या वातिकान विश्वसभेच्या देव स्तुतेच्या शास्त्र्यांक तें बरें दिसलें ना. देखून 9व्या मांडावळे प्रमाणे पापा पावल 6व्यान हें फेस्त मेच्या 30 आनी 1 तारखेर आचरण करूंक परवानगी दिली, सूचन दिलें आनी आज हें फेस्त आमी आचरण करता. मोरयेची ही भेट सुरवेर सांगिल्ले बरी सेवेक प्रेरण जावन आसा. मोरयेक देवपुताची आवय जावंक भाग लाभल्यारय हेरांनी तिची सेवा करूंक जाय म्हूण तिणें आशोवंक ना. ती पेल्याच्या हेरांच्या सेवेक मुखार गेली. धावी जुदा प्रांत्याच्या एलिझाबेथीच्या घरात ती गेली. तिचो त्याग, तिचे ती आसली ती उर्बा, सेवेचो मनोभाव आमकां ह्या आज वाचुल्ल्या त्या वांजेलांत त्या उतरां मारिफात आमकां स्पश्ट जाता. मोरी देवाच्या उतराक उक्ती रावता. देवाचें उतर ती समजून घेता. भावार्थान ती सत मानता. तें उतर माज जाता, चिवें जाता, काळजा मनांत रिगता, कुसव्यान जल्माता. मोरयेन सांगलेलीं तीं उतरां तो कितें सांगता तें करा. समजनातल्या वेळार ती तें उतर बेपारवो करिना, बगलेक दवर विसारना, बागार काळजान दवरून जगोवन दवरता, नियाळता, सांबाळता. कश्टां संकश्टां मदें त्या उतराक ती गमन दिता. आनी आज आमी पळयता ती एलिझाबेथीची भेट करूंक येता. सेवेचो मनोभाव हांगा स्पश्ट रितीन आमकां कळीत जाता. सुरवेर तावन मोरयेन जेजूक सांगात दिल्लो आसा आनी निमाणे पर्यंत कुर्सा बगलेन रावून सुरवेर तावन आखेर पर्यंत कश्टां संकश्टां मदें जेजूक तिणें सांगात दिवन जोगतो मोग, नितळ मोग कसलो म्हूण आमकां सर्वांक तिणें दाखोवन दिला. मोरयेन एलिझाबेथीन मोरयेचो भावार्थ वाखाणलो आनी ती उतरां जावन आसात हीं. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडून येतल्यो म्हूण सदमांतलेली तूं कितली भागी. हीं उतरां आयच्या पवित्र पुस्तकांत आमी वाचलीं. तिचो मोग सेवेंत संपूर्ण जालो वा फळां बरी जालो म्हूण सांगीत. तुजे संबंदीन एलिझाबेथीक वो 6वो म्हयनो हीं उतरां सेवेच्या कामांत लागोवंक तिका प्रेरण दिवंक लागलीं. 100 मैलां पांयवाटेन ती धांवाय गेली. सेवेच्या कामाक लागून तिका कश्ट जाले नात. दोंगराळ प्रदेशांतल्या जाग्याक ती पैन करता. देवाच्या मोगांत भरिल्ल्या तिका हे कश्ट म्हूण बगनात. कश्ट ती कुशेन स्विकार करता. आवय भुरग्याचो मोग करता आसतना तिकाय जायते कश्ट भोगोवंक मेळटात, पूण ते कश्ट मोगान बदलतात. पापा बेनेडिक्ट 16व्यान मोरयेची सेवा उल्लेख करून सांगलेली उतरां हीं. गरजेवंताची सेवा करची म्हळ्यार क्रिस्ताक भेटोवंक वचचें. गरजेवंताची सेवा करची म्हळ्यार क्रिस्ताक भेटोवंक वचचें. मदर तेरेसाच्या जिवितांत हें आमकां स्पश्ट दिसता. तिचो सेवेचो मनोभाव देवा थंय तिका आसल्या त्या मोगा वरवीं संपूर्ण जालो.
तिसो मोग संपून देवा थंय संपून जाल्ले वरवीं पेल्याची सेवा करूंक कश्ट संकश्टा मदें तांकां पटलून धरूंक तिका कश्ट जाले नात. आबिलाच्या सांतेरेजाच्या जिवितांतलें घडीत हें पयशिल्ल्या गांवाक एक कोवेंत बांदूंक ती घोड्यार पैन करताली. पैन करता आसतना एका जाग्यार ती घोड्या हांव चकला पडटा आनी त्या वेळार ती जेजूक सवाल करता, हांव तुज्या कामाक वेता तरी तूं कित्याक म्हाका कश्ट दिताय. आनी त्या वेळार जेजू हांव ताका आयकल्लो ताळो, हांवें म्हज्या मोगाच्यांक ह्याच रितीन पळोवचें, हांवें म्हज्या मोगाच्या मनशांक म्हज्या इश्टांक हांवें ह्याच रितीन पळोवचें. आनी त्या वेळार आबिलाच्या सांतेरेजान दिल्ली जाप, देखूनच तुका उणे इश्ट आसात. देवाच्या मोगान भरून कश्ट संकश्टाक फुडकरून ती सेवेच्या मनोभावान पेल्याच्या मोगान ती जियेली. मोरी आनी एलिझाबेथीक आमकांय आनी एक विशय आमच्या जिवितांत देवाची स्तुती गावंक, देवाची महिमा गावंक आमकां शिकयता. एलिझाबेथ पोरण्या सोल्याच्या निमान्या प्रावादेची आवय तर मोरी नव्या सोल्याच्या प्रावादेंची आवय. दोगांय आवयांनी तांचे थंय देवाची विचित्र कामां तांणी देखलीं. मोरयेचे येण्यान एलिझाबेथ तशेंच तिच्या कुशींत असल्या जुवावन देवाची स्तुती केली. तिचो संतोष देवाच्या 3 वासनेन संपूर्ण जालो. मोरयेनी स्तुती गायन केलें हें आमी आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें. सर्वेस्पराची विचित्र कामां तिणें नियाळ्ळीं. वगेच रावूंक ना, अवश्य जावन देवाक आमी अर्गांच येवंक जाय, देवाची स्तुती करूंक जाय, कित्याक देवान म्हजें ती विचित्र कामां केल्यांत म्हूण वाकणणेचें गीत तिणें गायलें. आमी पळयता, आमी कुटुंबांत जियेता, कुटुंबांत समाजींत कश्टांत आसल्या आमच्या भाव भयणीच्या गरजेक पावोवंक आयची देवस्तुती प्रत्येक रितीन आयचो वांजेल आमकां उलो दिता. अस्कता थंय बिरमोत पावून तांच्या कुमकेक लागीं सरून तांकां सोंसणीकायेन आयकूंक, दयाळायेन तांची जतन घेवंक, तांकां धैर्य दिवंक, तांचे सांगाता रावूंक हें मिसांव पवित्र स्नाना वरवीं आम्हा सर्वांक लाभलां. आमकां लाभलें तें मिसांव संपूर्ण रितीन जियोंक मोरी आमकां प्रेरण जावन आसा. मलगडी आमच्या कुटुंबांत आसात, ती आमच्या कुटुंबाची दिरवी आमी संगीत ह्या विशीं पवित्र पुस्तकी उल्लेख करता. किर्तनगार तांची जिणी आजुनूय 5वी आनी निती बरयत. तांकां पिडा येता आसतना तांच्या भुरग्यांनी सुकून घेवचें न्ही बगार तांकां पळोवन तांची जतन घेवचें मिसांव, तांकां सांगाता दवरचें तें मिसांव आम्हा सर्वांक लाभलां. आजकाल आमी पळयता मलगडी एकसुरपणान जियेवचें, आसऱ्यांत जीणभर करगोवचें हें आमकां प्रस्तुतेन परिगतेन आमी पळोवन आसा. पूण तांकां सांगाता दवरून तांणी त्या कुटुंबाक दिल्लो तो मोग, कुटुंबाक दिल्ली ती सेवा, कुटुंबांतय तांकां आसलो तो तांणी थंय समर्पीत केली ती जिणी हर एक दीस आमी समजून घेवन तांकां सांगाता दवरून तांच्या गरजेन पावोवंक, ताच्या वाटेन चलोवंक तांणी दाखयली ती देख आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत घेवंक प्रत्येक रितीन आज आमी आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक, आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या मलगड्यांची जतन आमी घेवंक आयचो वांजेल आमकां उलो दिता. लुकाच्या 6व्या अध्यायांत वाक्य 30 आनी 8 हांगासर आमी वाचता, ज्या मापान तुमी दितात त्याच मापान तुमकांय फाटीं मेजून दितले. आमी केवल आपणा विशीं, केवल आमच्या कुटुंबा विशीं चिंतिनासतना पवित्र स्नाना वरवीं आमी आख्ख्या पवित्र सभेच्या संबंदांत एक जाल्या. असलें जिवीत पवित्र सभा आमकां शिकोवन दिता. पेल्याच्या गरजेक पावोवंक एक कुटाम जावन हर एकल्याचो सांगात सोदूंक आनी देवाच्या मोगांत रावूंक आयचो वांजेल आमकां उलो दिता. कुटुंबांतलो वडील वावरता, पूण ते केवल ताच्या खातीर, ताच्या स्वार्था खातीर तो वावरना. बगार कुटुंबाच्या सांत्यां खातीर सगळ्यांनी सांगातपणान जियोवंक तो हर एक दीस वावरता. वस्तू स्पिरीत आमच्या पवित्र सभेंत केवल आमचें कुटुंब, म्हजें कुटुंब न्ही आसतना आमचें पेल्याच्या शेजारच्या सांगातपणान कश्टांत आशिल्ल्या, पिडेंत आशिल्ल्या कोणाची गरज आसा तांच्या
गरजान पावून जेजून आमकां दाखयल्लें तें शिकयल्लें तें मिसांव दाखयल्ली ती जिणी आमी आमच्या जिवितांत जियोंक आमी प्रयत्न करया. जेजू बरी दयाळ जावं, बापाची देख घेवन जेवान आमकां दिल्लो तो संदेश आमच्या चलत्या जिवितांत आमी प्रयत्न करया, जियोंक आमी प्रयत्न करया. राग मसूर अहंकार स्वार्थ वो केवल थोडे दीस मात वो शाश्वत आमी दवरूंक असाध्य. काकुळतीच्यो करण्यो हेरांच्या जिवितांत बदलावन हाडूंक शकतात. राग मसूर अहंकार खंडीत आमकां सांगातपणान जियोंक आमकां ह्यो सर अडखळी जावन आसात. स्वकेंद्रीत चिंता बगलेक दवरून हेरां विशीं चिंतूंक, हेरांक क्रिस्त सरशीं हाडचें तें मितांव आमच्या दिसपडत्या जिवितांत संपूर्ण रितीन जियोंक देवाचो आशिर्वाद हर एक दीस आमी मागून घेवया. मोरयेन देवान आमकां दिल्लें देणें जावन आसा. मनशाची सोडवण करच्याक मनीस जावन जेजू ह्या संवसारी जल्मून आयलो. एका आवयची ताका गरज पडली. वटपण हाडलेल्या सोडवण हाडिल्ल्या संदेशाक मोरयेन खालती मान घाली. खालतेपणान आनी बावार्थाक लागून हें देणें तिका लाभलें. बडव्यान सांगलेली जाप ही नामान कुरपेन भरलेले आनी मोरयेन दिल्ली ती जाप आपले सोम्याची साकन तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. मोरयेन देवाच्या कुशेक कबलात दिवन सुरवेर तावन अखेर पर्यंत संपूर्ण रितीन देवाच्या कुशेक खालती मान घालून तिणी ही संवसारी जिणी ती जियोंक मुखार सरली. जेजूय आमकां मोरयेचें देणें जावन आसा. आपल्या गर्भांत जागो दिवन ताका वाडोवन 30 वर्सां पसून सोडवंदर जावच्याक मोरयेन जेजूक तयार केलो. हर एका संगतींनी तिची जबाबदारी तिणें पाळली. जेजू तशेंच मोरी आमच्या क्रिस्ती भावार्थी जिणयेक तांची देख घेवन आमचें वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबांत समाजेंत आमी तो संदेश जियोंक आनी सताच्या वाटेन चलोवंक बरें चिंताप, बरें नडतें, बरें शिकून आमच्या जिवितांत रुता करूंक हर एक दीस आमी मागूंक जाय. भावार्थाची माय आम्हा सर्वांक मेल फांक जावन आसा. सर संगती काळजान समजून ती जियेल्ली, जेजूक समजाल्ली, जेजू सांगाता जियेल्ली, जेजूची सुत्रां उतरां जोरून जियेल्ली ती आमकां जेजूच्या पावलांनी चलोवंक शिकयता. आमच्या कुटुंबाची आवय जावन आमकां राखता आनी सांबाळटा. तर हें फेस्त केवल भायल्यान अलंकाराचें एका दिसाचें जायनासतना, अहंकाराचें जायनासतना आमच्या जिवितांत हर एक दीस तिच्या मेटांनी चलोवंक, तिची देख आमच्या जिणयेंत केंद्र जावन घेवंक, जेजूची ती शिकोवन जियोंक मोरयेचें जिवीत आमकां प्रेरण जावं दी. पगार कुटुंबाच्या सांद्यांक सांगाता हाडूंक, समुदायाच्या मात्रणी आसतना समुदायाच्या सांद्यांक शेजारच्या मोगाच्या सांगाता हाडूंक, कश्टांत आसलेल्यांक निराशेंत आसलेल्यांक सांगाता हाडूंक हें फेस्त आमकां प्रेरण जावं दी. हर एक दीस, हर एका दिसा, हर एका मागण्या वेळार जेजूची मजत आमी मागया. मोरयेचें शेगून आमच्या दिसपडत्या जिवितांत रुता कर्ण, तिथे शेगून आमच्या जिवितांत जियोंक आनी त्या प्रकार जियोंक मोरये मुखांत्र जेजूचो आदार आमी मागून घेवया. पवार्थाची माय जावन आसा आम्हा सर्वांक ती मेलफांक सर संगती काळजान समजून घेवन चड जेजूक समजून जेजू सांगाता जियोवन जेजूची सुत्रां उतरां जोरून आमकां तिच्या पावलांनी चलोवंक तिणें आमकां प्रेरण लाभला. तर तिचे शेगून आमच्या चलत्या जिवितांत जियोंक, जेजूची शिकून हर एक दीस समजून त्या प्रकार जियोंक जेजू आशिर्वाद प्रत्येक दीस प्रत्येक रितीन ह्या दिसा आमी मागून घेवया. आमेन.